श्रीपाद भाऊ म्हाका दिसता हे सगळ्या लोकांच्या मनातले कॅन्डिडेट आसा. त्यांचा जो स्वभाव आसा जे ग्राउंड टू अर्थ ते इतल्या वर्सां राजकारणात आसा. कित्येक फावटी ते युनियन मिनिस्टर जाले पण तरी पूण त्यांचो लोकांचो कनेक्ट आणि जो स्वभाव आसा एक सकयल्या पातळीच्या लोकां वांगडा गोंयान हात घालून उलोवन सगळ्यांच्या घरांत भितर वचून जो ग्राउंड टू अर्थ आमी म्हणटात तो स्वभाव जो आसा म्हाका दिसता असो स्वभाव तुमकां कमीच राजकारण्यांच्या भितर पळोवंक मेळटलो. ते सगळ्यांचे हांवें सांगलें तशें लोकांच्या मनातले कॅन्डिडेट आनी सगळ्यांक जाय आशिल्ले. फाटल्या दिसांनी मातशे इश्यूज वयर येवंक लागले की आनीक कोण कॅन्डिडेट जातलो काय कितें. म्हाका दिसता तेन्ना सगळ्यांच्या मनान एकूच उतर आशिल्लें श्रीपाद भाऊ आनी जे तेंच्यांनी सर्वे केल्लो आनी जे आमदार जावं मंत्र्यांक तेंचे कडेन तेंचे ओपिनियन विचारलेले म्हाका दिसता 90% वयरूच आसतले सगळ्यांनी श्रीपाद भाऊचेच नांव काडलेले. आनी ऑफकोर्स तेंचो इतलो जो कार्यकाल आसा आनी तेंच्यांनी जे कंटिन्युअसली लोकांक लागून काम करीत आसा तांकां आनीक चान्स मेळपाकूच जाय आशिल्लो. म्हाका दिसता 25 वर्सां हांकां राजकारणान कंप्लीट जाता हेच दाखोवन दिता की लोक ताका परतून परतून कित्याक जिखोवन दितात पळय ते. म्हाका दिसता हांव तेंचें अभिनंदन करतां आनी म्हाका 100% आशा आसा आनी खात्री आसा की हो सीट आमची पार्टी म्हणटा 1 लाख प्लस पूण म्हाका दिसता आमी एटलिस्ट 1.5 लाखाच्या मार्जिनान हो सीट जिखपाक जाय. अजून पर्यंत श्रीपाद भाऊ कंटेंडर कोण हांगा दिसना आनी ही नॉर्थ गोवाची जी हें आसा ही वन सायडेडूच जातली. साऊथ गोवा सीट अजून डिक्लेअर जावंक ना पूण साऊथ गोवा जे पार्टी डिसिजन घेतले ते विचार करूनच घेतले. साऊथ गोवा जेन्ना सीट सुरवात जातलो म्हाका दिसता डिक्लेअर जातलो तेन्ना नॉर्थ गोवा आनी साऊथ गोवा ह्या फावटी आमी दोनूय बीजेपी सीट जिखतले 100%. आनी आमचें टार्गेटूच तशें आसा. आमचे कार्यकर्ते आमचें ऑर्गनायझेशन आसा एक ग्रास रुटांच्यान काम करीत आसा आनी बीजेपी एक अशी पार्टी की केन्ना इलेक्शन जावं आमी म्हणटात आमी तयारीन आसता. म्हाका दिसता हो एक प्लस पॉयंट आमकां की आमी केन्नाय खंयच्याय टायमार इलेक्शनाक गेले जाल्यार आमी इलेक्शन जिखतले अशें म्हणटात. आनी ज्या तरेन म्हाका दिसता डबल इंजीन सरकार काम करता ज्या तरेन गोंयची उदरगत जाल्या ज्या तरेन डॉक्टर प्रमोद सावंत आमच्या गोंयाक लागून काम करता सगळे कावन्सिल ऑफ मिनिस्टर्स आमच्या गोंयांत काम करता म्हाका दिसता ह्या फावटी दोनूय सीट आमी मॅक्झिमम मार्जिनान जिखपाक जाय. वन सायडेड गेम म्हणटात पळय तशें आमी दोनूय सीट जिखतले. ऑपोजिशन जे आसा जे इंडी अलायन्स आमी म्हणटात ते तुमी तेंचो हें पळयलां आसतलें आयज घालता सीट फाल्यां फाटीं काडटात. म्हणजे तांकां अजून तेंच्या भितरूच विश्वास ना की कोण अलायन्स कशें जातलें आनी कोण ती तिकेट घेतलो पळय ती. म्हाका दिसता तोंडार इलेक्शन पावलें आनी जेन्ना तेंचे अलायन्साची धडगत ना जाल्यार तो कॅन्डिडेट कसो आसतलो आनी तेंचे प्रिपॅरेशन आमी म्हणटा इलेक्शनाचें कशें आसतलें तुमकां खबर आसा. तेंचे सगळे सेल्फीश पॉलिटिक्स चालू आसा आनी तेका लागून तेंचे सिटूय डिसायड जावंक पावूंक ना अजून. आनी एकदां हांव सांगता की खात्री आसा म्हाका की गोंयचे दोनूय सीट आमी जिखतले नॉर्थ गोवा साऊथ गोवा. आनी आमचें जें धोरण आसा मोदी की गॅरंटी आसा विकसीत भारत तुमी पळयला हें आमी कॅम्पेन आख्ख्या गोंयभर आख्ख्या भारतभर राबोवन म्हणटा तशें अबकी बार 400 पार आनी मोदी सरकार हो डेफिनेट आमच्या भारत देशांत तुमकां आनी एकदां पळोवंक मेळटलो. तुम्ही फर्स्ट टाइम एज MLA you will be this promoting and campaigning with Bhau. So how do you feel? म्हाका जेन्ना 18 वर्सां लागली आनी म्हाका जेन्ना फर्स्ट वोट आयलो तेन्ना MP इलेक्शन्स पावल्ले आनी म्हजो लायफाचो म्हणजे म्हाज्या जिवनांतलो म्हजो फर्स्ट वोट आहा तो हांवें श्रीपाद भाऊक दिल्लो आनी कंटिन्युअसली तेन्नाच्यान दीत आसा. ह्या फावटी म्हाका दिसता एक तुमी सांगला तशें एक मोठ्या उत्साहान कित्याक आतां हांव MLA आसा जे पयलीं सरपंच म्हणून हांव भाऊक काम करतालो पूण ह्या फावटी आनीक मोठ्या उत्साहान आमी सगळे भाऊक काम करतले आनी साळगांव मतदारसंघांतल्यान आमी बार्देजांत मॅक्झिमम लीड जी आसा ही आमी भाऊक दिवपाक ट्राय करतले.